काय खबर नासलें. आतां आमी जेन्नाच्यान क्लासीस जॉईन केला तेन्नाच्यान आमकां बरें दिसता. कोडिंग एंड रोबोटिक्स खूब इजी कशें आहा एकदम. थंय आमकां मावस, कंप्युटर, कीबोर्ड शिकपाक मेळटा आनी आमी थंय एक असो सॉफ्टवेअर यूज करता ताका स्क्रॅच म्हणून आमी म्हणटा. पयलीं आमकां तितकें स्क्रॅच जमनासलें. आतां कोडिंग एंड रोबोटिक्सान येयलें आनी खूब जमता आतां चडशें. आमच्या प्रोजेक्टाचें नांव आहा सोलार मोटर. ह्या कॉम्पिटिशनची थीम आहा सस्टेनेबल एग्रीटेक एनवायरमेंट फॉर फार्मर्स पेविंग द पाथ टुवर्ड्स द झिरो हंगर. आनी लेवलींनी पार्टिसिपेट जावंक गावतलो. लीड स्कूल लेवल, तालुका लेवल आनी स्टेट लेवल. तुमी बी कॅर्स प्रोग्रामान या. तेतून तुमकां पयलीं काय खबर नासतलें, पण तुमी जेन्ना कॅर्सान जॉईन जातले तेन्ना तुमकां सगळें इजी जातलें. आमचो प्रोजेक्ट अशें स्टोरेचेर आहा जे आमी हें करता भितर अशीं भुरगीं दाखयता जी फार्मर्सा खातीर जी कशी खूब गरीब आसता तेंच्या खातीर मशीन्स करतात. आनी जेन्ना तें मशीन जाल्लें की ते इतके बरें थंयसर तेंचो प्रोडक्शन जाता की तेंचे स्टेट, विलेज ऑर टावन इतकी तेंची खूब ग्रोथ जाता. आनी फार्मर्स आसता ते बी तांकां बी आयडिया मेळटा कशें करपाचें तें. आनी तशें आमी हें केलें आतां हांव चिंत्ता की हेंचेर आतां आमी हें केलें आनी समज हें कोणाक आमी दाखयलें जाल्यार तांकां सुद्दां इन्स्पिरेशन गावोंक जाय की तेंच्यांनी सुद्दां ती रोबोटिक्स क्लास घेवन मशीन्स करपाची आनी तितून अशें आपल्या सरावंडिंग्साक अशी ग्रोथ जावपाची, तेंचो आनी खंय तरी भलो जावपाचो. पयलीं म्हणून जेन्ना आमची टिचर येयली कॉम्पिटिशन हितून आनी आमकां सांगूंक लागली की समज कोण इंट्रस्टेड जाल्यार या. सो म्हाका पयलींच पासून आमच्या फॅमिलीन अशी खुबशीं आसा जेंच्यांनी कॉम्प्युटर इंजिनियरींग घेतल्या. सो हांवें चिंतलें की एक फावट ट्राय करून काय ना. जेन्ना हांवें तें ट्राय केलें आनी तेन्ना अशें खुबशे फॉन्ट अशी टायप जावंक लागले आनी तेन्नाच्यान आतां म्हाका इतकें बरें दिसता की म्हजी मम्मा म्हजी डॅडा बी म्हणटा की तूं आतां आमच्या फॅमिलींतलें कॉम्प्युटर इंजिनियर जावचेंच पडटलें तुका. आमच्या स्कुलान आमच्या क्लासीन टिचर येयले आनी म्हणपाक लागली कोणाक इंट्रस्ट आसा जाल्यार या. मागीर हांवें चिंतलें म्हाका बी वचोन हांव गेलें जाल्यार कशें आसा तें पळोवया म्हटलें. मागीर हांव गेलें. पयलीं कांय कळोंक ना. मागीर कळपाक लागलें तशें कंप्युटर कशें कितें तें कळपाक लागलें. तेन्ना कितें करता हांव तें सारकें प्रॉपर स्क्रॅचाचेर बी हें करपाक जालें. सारकें जालें. हांव स्टोरी बरयता आनी आतां स्टोरी बरयली जाल्यार ताका लायव्ह कशी आतां रिकॉर्ड कशी करपाची तें करपाक मेळटा हितून. So PMU, under the Coding and Robotics Education in School scheme, under DT, under Government of Goa and under the leadership of Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, initiated Goa Codes 2025, a coding competition for the students of class 6th and class 7th elective curriculum. This competition was held in 3 phases: the lead school level, taluka level and the state level. So at the lead school level, we received an overwhelming response of 6,400 plus students. So at this particular level, from each category, that is the class 6th and class 7th category, we selected 3 students. So these 3 students then proceeded to participate at the taluka level. So at the lead school level, the competition was held across all over the state of Goa. The selected winners participated at the taluka level. So at taluka level, about 800 plus students participated. Again at the taluka level, we identified 2 winners per category. That is 2 from 6th and 2 from 7th. And these are per taluka. And these winners again participated or proceeded to the state level. So at state level, they will be participating in 2 different categories. One is for class 6th and other is for class 7th. The class 6th state level competition is being held today, and the class 7th elective, the state level competition will be held on 24th April 2020. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.